when he took over, he was a first-time chairperson. I was very enthusiastic about having somebody new in the seat. तशेंच after Ryan took over, आमचो एज चड फरक ना compared to everybody else. So I was even more energetic when he took over to help him and make म्हापसा better. Yes, म्हाका दिसता की आसा तितले आमचे एक्झिस्टिंग कावन्सिलर्स आसचे, पूण सद्याक आमी कांय कॉमेंट करूंक शकना, कारण आमकांय खबर आसा की रिजर्वेशन्स आसतले. इलेक्शन केन्ना डिक्लेअर जातले ते आमकां आयज बसून खबर ना. फाल्यांच्यान हांगा एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून बसतलो. सो तशेंच हे सिट्युएशन जर कमी जायत वयता तशें आमकां कितें तें डिसिजन घेवंक शकता. एक गॅरेज प्रोजेक्टाचो इनॉग्रेशन जालो आनी आमचे अप टू 20 crores काम ते. It will be called a commercial project. We say garage is because it was an existing garage. तशेंच आमी बाजारान मीट कॉम्प्लेक्साचें काम, I think that is also coming to an end. That is around 90 lakhs. I think फुडल्या 2 म्हयन्यान ते कंप्लीट जातले. नेक्स्ट टू दॅट एक नवो एक पब्लीक टॉयलेट एक बांदला बाजारान. मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीचे एक प्लांट चालू आहा म्हापशान सद्या आयचे तारखेर, कॉस्टिंग अबाउट 2.5 crores. मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी. सेम टायम हांव म्हापशेकारांक सांगूंक सोदता की I have been elected by you and by this group of councillors who have supported me to be the MLA, and there is a lot more to come for the city of Mapusa. We will be going for elections as soon as this pandemic settles down, and I wish that we are able to have the same team again and continue another uninterrupted 5 years once again. Tashat, I would like to thank the press, media, and again all fellow councillors for this amazing first tenure of mine and being supportive, and most of all sagle म्हापशेकारांक धन्यवाद म्हणटा for being supportive and electing a panel in majority, and I hope that this coming election the same. दोन्ही टर्मान जाल्ले, तो अद्दे हांगा जाल्ले आनी अद्दे त्या टायमार. तो ऑफकोर्स इट हॅड हॅपन बिफोर 15 ऑल्सो एंड लेटर. सो किपींग ऑल दिस इन मायंड, आमचे दोगूय CEO, जो आदलो क्लेन मादेरा, लायकवायज दीस CEO अगेन यंग कबीर, व्हेरी हेल्पफूल, व्हेरी अंडरस्टँडिंग. आमचे आदले AOs बानुदास नायक, बाकीचे आमचे एमी आसले, ऑफकोर्स एकटो म्हाजो फ्रेंड मुजावर, व्हेरी हेल्पफूल. आमी काल एक ट्रीप मारून गेल्ले पुना, बायो मिथेनाचो प्लांट पळोवंक गेल्ले, हाव इट ऑपरेशन्स एंड एवरीथींग, ऑफकोर्स अलॉंग विथ चीफ ऑफिसर. दिस थिंग कितें आमी कितें चिंत्ता, वॉट एवर द गव्हर्मेंट इज थिंकींग, वॉट एवर GSODA इज थिंकींग, इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. बट विथ दीस आय थिंक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आय रिक्वेस्ट माय वन सिनियर कावन्सिलर संदीप फलारी टू से. बिल्डिंग ते ओपन जाल्ले आनी तितून पब्लिका खातीर इंटरॅक्शन करपाक एक ते ऑफिसर आमचो अली बसतालो, आनी त्या प्रमाणे ही स्कीम फुडें व्हरच्या खातीर स्टेप्स घेतलेले. काही कारणा खातीर मातशें ते स्लो जाले. बोथ द लिडर्स अनफॉर्च्युनेटली हॅड अ अर्ली डेथ, सो ती स्कीम मातशी स्लो जाल्या. स्वतःन आमी 2015 एंड इनिशियली एक कावन्सिलान भितर ह्या बिल्डिंगेन, नवी बिल्डिंगेन भितर सरले आमी. दीस वॉज द फर्स्ट एंड आय थिंक आवर फर्स्ट चेअरपर्सन ऑफ आवर ग्रुप संदीप फलारी used this cabin. He was the first chairperson in this tenure of 2015 to 2020. Some of the works that we have highlighted is new construction of the vegetable market. Vegetable construct kele and operationally also we got it successfully done. Redevelopment of Loya garden. Of course, COVID खातीर खंय तरी आमी restrictions जाल्ले, बंद पडलेले. We had closed it for public. But this was also one of the jobs that was done in this term inaugurated.
widening from road from St. Xavier's to म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल. तशेंच एक दत्ता प्रसाद कॉलनीन एक गार्डन आमी एक डेव्हलप केला वॉर्ड नंबर 1. हें आतां आमचे महात्मा गांधी चौक रेनोवेटेड मे बी CSR. तशेंच मिरिकल क्रॉस again under CSR. शिवाजीचो स्टॅच्यू ऑफकोर्स अराउंड 40-45 लॅक्साचो स्टॅच्यू again CSR. क्रांती चौक आमच्या तुषाराच्या वाड्यार ऑफकोर्स again CSR. बट दीस वर सम ऑफ द प्रोजेक्ट्स ब्युटिफिकेशनच्या ह्या टर्मान आमी कंप्लीट केल्ल्या. 2015 एलेक्ट जाल्ले एक कॉन्सिल आयज आमचो त्या कॉन्सिलाचो टर्म आयज कंप्लीट जाता. 4th of November is the end of the term that got elected in October of 2015. And today we are 15 councillors sitting together. Just keeping in mind that there are some things that this council have taken up in these 5 years successfully. Disputed, that is part 2. But some things that we have listed, I would like to brief the media. Before getting there, I like to thank two people basically. One is definitely my CM, ex-CM, my ex-deputy and my local leader. Of course, both are not there today. This group has been groomed by ते 2 लिडरा खातीर ग्रूप ग्रूम्ड जाला. एक स्टेबिलिटी दिसून येता आनी एक हायलायट म्हणटा पळय ह्या ग्रुपाचो हांव तेंची नांवां कितें घेता जी आमकां शिकयल्या तेंच्यान. वन ऑफ माय काउन्सिलर्स हॅव ब्रॉट इट टू माय नोटीस टुडे. ह्या टर्मान म्हणटा दे वॉज नॉट अ सिंगल नो कॉन्फिडन्स मोशन. इतली वर्सां आमी पळयताले पळय चेंज ऑफ कॉन्सिल्स, नो कॉन्फिडन्स मोशन, उडके मारप हांगाचे ते कोण बे म्हणटाले, कोण आनी कितें म्हणटाले. पूण ह्या टर्मान वी हॅव नॉट, देर वॉज नो अटेम्प्ट टू फायल इवन अ सिंगल नो कॉन्फिडन्स मोशन अगेन्स्ट द चेअरपर्सन. ऑफकोर्स दिस टर्म स्टार्टेड विथ संदीप फुलारी, continued with Rohan Kavadekar, and me towards the end of the term. Between the departments was one target which was kept on sort of aim. दुसरें आमी जे स्ट्रे कॅटल्स ताणें घेतलेलो आसा तेजेर सोल्युशन मेळ्ळेलें आसा. ट्रॅफिक मॅनेजमेंटच्या दिशेन थोडी स्टेप्स घेतलेली आसा, अजुनूय खूब घेवपाची गरज आसा. एक आमी तेन्ना कोर्ट जंक्शना कडेन सिग्नल्स घातलेली. म्हाका डेफिनेटली सांगपाक कांयच संकोच दिसना की हे सिग्नल घातलेल्या पासून जे ट्रॅफिक बऱ्या प्रमाणात रेग्युलेट जाता. काही रोड्स आमी वन वे केल्ले फॉर स्मूथ फ्लो ऑफ द ट्रॅफिक. काही कडेन थोडोफार मातसो रेजिस्टन्स जालो. इन सम एरियाज वन वेज हॅव बीन क्वायट एक्सपेरिमेंटल बेसीस केले ते बऱ्या पद्दतीन ट्रॅफिक चोक जाताले ते डिकंजेस्ट करपाक तेचो बरो हातभार लागलेलो आसा. वेरियस इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स सगळो डिटेल ताणें घेतलेलोच आसा. पूण सगळे कावन्सिलर वीस कावन्सिलर जे आहा ते सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदतात. I have started my career in Mapsa Municipal Council with this term from 2015 to 2020. It was the entry into my political career tashet with the continuous guidance and support of my late father. हांव म्हणूंक शकता की म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिला खातीर I don't think he has ever fallen short or has ever compromised. To our good luck, तो गोंयचो उपमुख्यमंत्री आसलो with the guidance of our honorable ex-chief minister Bab Manohar Parrikar, Babush, late Francis D'Souza was also the UD minister for almost the entire tenure of this council. So म्हाका दिसता म्हापशा म्युनिसिपल काउन्सिलाक बरोच फायदो मेळलेलो आसा ड्युरींग दीस टायम.
and I don't think any other tenure हाजे पयलीं की इतलो एक्सेस आमकां, इतलो फंडींग, इतलो सपोर्ट, इतले प्रोजेक्ट्स आमकां हाजे पयलीं मेळिल्ले आसा. At the same time, there was 3 different chairpersons, and I was also elected as an MLA during this tenure. So with the continuous support of the entire team of councillors, they took me on board without making me feel like a new MLA. Ex-chairpersons, Sandeep Falari, Rohan, Brian, being constant guides in terms of how to handle situations, continuously giving advice. As senior councillors, it's not very easy for them to sometimes deal with someone much younger entering the situation, but I never once had that feeling from them. But Sandeep Falari has been a constant support right from the time I filled my form for the municipal council elections to making the entire expenditure charts. म्हाका याद आसा हांव तेज्या घरा कडेन वचून बसतालो की कशें करपाचें, कशें करपाचें. कितें सांगपाचें आसलें ते चॅरपर्सनान सगळो आढावो घेतला, पण इतलेंच हांव एड करूंक सोदता की जे म्हापशेच्या लोकांनी जो आमी एक लोकांक उलो केल्लो, आमचे दोनूय लिडर ताणें म्हटल्या प्रमाणे आमचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच माजी रक्षा मंत्री लाभ पर्रीकर आनी आमचे एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर लेट फ्रांसीस डिसोजा यांच्या आशिर्वादान हो जो आमी म्हापसा डेव्हलपमेंट फ्रंट म्हणून लोकांच्या समोर येल्लो आनी दिसांतले आमचे तेन्ना 16 निवडून येयल्ले आनी मोठो लोकांनी विश्वास ह्या ग्रुपाचेर दवरलेलो. लोकांच्या समोर वयताना आमी काही प्रोग्राम घेवन गेल्ले, ताका आमी जाहीरनामा म्हणया किंवा मॅनिफेस्टो किंवा विजन डॉक्युमेंट, आनी तितूंतले जर आमी एक एसेसमेंट घेत जाल्यार आमी सहज म्हणू शकता की जे आमी भितून टार्गेट्स दवरलेले, मागीर whether it is in terms of creation of infrastructure तेन्ना आढावो घेतलेलोच आसा. वेरियस ब्युटिफिकेशन च्यो प्रोजेक्ट्स आसले, इल्युमिनेशनचे प्रोजेक्ट्स, मागीर ते थ्रू म्युनिसिपल कावन्सील आसूं गव्हर्मेंट ग्रांट्स आसूं किंवा जी सुडाच्या मार्फत. हे सुरवातीक हांव आसलो चॅरपर्सन, म्हाज्या फाटसून रोहन जालो आनी मागीर रायन. तर एक आमचो एक स्टेबिलिटी मेळ्ळ्या कारणान ह्या कावन्सिलाक 5 वर्सां पूर्ण स्टेबिलिटी मेळ्ळ्या कारणान एक कंटिन्युअस डेव्हलपमेंटचो प्रोसेस आमी अनरोल करूं शकले. आनी जे मेन आमी उद्दिश्टां दवरलेली वेरियस हितून एक म्हाका दिसता वेरियस रोड्स जे आमचे हॉटमिक्स जाल्या, म्हाका दिसता खंय तरी मस्ट हॅव स्किप्ड इट. म्हापशांतले जे मेजर रोड्स आसा, कोर्ट जंक्शन टू सेंट झेवियर्स कॉलेज एक रोड जाल्लो आसा, कोर्ट जंक्शन टू हार्टबीट रेस्टॉरंट करसवाडो, मागीर कोर्ट जंक्शन टू राजान डिमेलोज हावस, मागीर एक आमी सुडा मार्फत केलो तो युनियन फार्मासी टू मोरोड, मागीर म्हाज्या वॉर्डांतले 2-3 रोड्स फ्रॉम हिंदू क्रेमेटोरियम टू पेडणकर शॉप एंड द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रोड, फाटली म्हाजे आनी आमचो आमदार जो वॉर्ड रिप्रेझेंट करता कावन्सिलर म्हणून तितून पडटा. दुलेर जंक्शन टू कुचेली जंक्शन तो एक व्हडलो रोड, तो हॉटमिक्स जाल्लो आसा. गणेशपुरींतले खुबशे रस्ते आनी एकता नगरांतले म्हाजे ऑलमोस्ट चडशे रस्ते हॉटमिक्स जाल्ले आसा. मागीर आमी थोडे वेरियस कॉम्प्लेक्सीजान गार्डन सेंटर आसा, चंदात अपार्टमेंट्स, प्रभू गार्डन्स, इतर अनेक जे कॉम्प्लेक्सीस तितूनय हॉटमिक्सिंग केला. मार्केटान हॉटमिक्सचे एक जाळे विणले गेले. अदर टार्गेट्स which the group had kept was coordination among various government departments. Time to time chairperson, आमी तिनूय chairperson आसतना in their respective tenures, we have tried to get the involvement of various other departments like PWD, मागीर ते सुवरेजच्या प्रोजेक्टा खातीर आसूं किंवा रोड्सा खातीर आसूं, वॉटर सप्लाय आसूं, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसूं, जी सुडा आसूं, NGPD आसूं, आनी एक म्हाका दिसता एक स्कीप जालो पॉयंट रिगार्डींग द डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम. ऑक्टोबर 15, 2015 सुरू जाल्लो आनी आज 4 नोव्हेंबर 2020 हेजो समारोप जाता.
हो जेन्ना हो टर्म सुरू जाल्लो तेन्ना ह्या बिल्डिंगेक आमी आज फक्त 2 मनशांक ग्रूप म्हणून याद करतात, तर आमचो लेट त्या टायमार तो डिफेन्स मिनिस्टर आसलो आनी तेन्ना ह्या बिल्डिंगेन तेणें इनॉग्रेशन केल्लें आनी आमचो लेट फ्रांसीस डिसोजा. आमची सदांच ह्या ग्रुपाची कार्यपद्दती आनी आमचे सदांच जे आमचे कितें इनवॉल्वमेंट आसलें म्हणजे कितें करपाचें आसलें जाल्यार आमी ह्या 2 लिडरांक विचारून करताले आनी तशें तशें आमी प्रत्येक वेळार हेच कावन्सील न्हू फाटली सुद्दां कावन्सील आमी लोकांक जाय तसले प्रोजेक्ट केले, लोकांचे इनवॉल्वमेंट जाय तसलें. खुबदां अशे प्रोजेक्ट सुद्दां आमी म्युनिसिपालिटीन हाडलेले तेन्ना लोकांक नाका तेन्ना आमी फाटीं रावल्यात आनी आमी लोकांक जाय तसलें. आज फॉर एग्जाम्पल बस स्टँड आमी आज एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक घेतलेलो. कावन्सिलान इतल्या वर्सां जवळ जवळ 3-3.5 कोटी आमी ताका रिजर्व करून दवरलेले, पण आज लोकांक जाय प्रायोरिटी खंयची बस स्टँड. सो आमी ह्या कावन्सिलान सदांच लोकां खातीर प्रोजेक्ट हातीन घेतल्यात आनी लोकांचे हित सांबाळून खंय कोणाक एकदां केन्ना दिसता खंय म्हापसान कांयच जावना, पण आमी सगळे कावन्सिलर एका विचाराचे आनी ते सदांच विचार करता की कोणाक दुखोवन डेवलपमेंट करपाचें न्हू, तेंचो इनवॉल्वमेंट करून जे स्टेक होल्डर जे कोणाक तेंचो हे जाता तांकां इनवॉल्व करून डेवलपमेंट करपाचें. आज आमी सगळ्यान म्हत्वाचो इशू म्हणजे गार्बेजाचेर आमी ह्या टेन्युरान बोडगेश्वर प्लास्टीक फ्री जत्रा केली. हो एक बोडगेश्वराची जत्रा म्हणजे अख्ख्या सबंद गोंयांत सगळ्यान म्हणजे लाखांनी लोक येवपी तशे आनी तेंचो कोणाचेर नियंत्रण ना, पण एक सादीशी धाकटी जवळ जवळ 1 लाख म्युनिसिपालिटी येदो व्हडलो जत्रेचो हो कंट्रोलान हाडटा आनी कितलेशेच लोक खंयचे सबंद भारतांसून वेगवेगळे आनी वेगवेगळे विचारचे लोक येता, म्हणजे एकाच स्टँडर्डाचे न्हू, तर ते सकयल बसपी जमनीर बसपी बरे आनी हेंकां सगळ्यांक एकी कडेन स्ट्रीमलायन करून आमी देवस्थानान आमचे कावन्सिलर आनी सगळे आमचे ऑफिसर हेंच्यांनी एक बरें काम केलें. तशेंच मिलाग्रीस फीस्ट आनी अशें करून आमी सदांच म्हणजे सगळ्यांक इनवॉल्व करून हें केल्लें आसा. सो म्हाका दिसता की ह्या कावन्सिलान जे जे काम केलां तें लोकां खातीर काम केलां आनी आमचो आतां डायनॅमीक आमचो नवीन आमदार जेणी हातांच हो पदभार हातीन घेतला तो आमकां जाय तसो सपोर्ट करता. तेणी आमकां अशे विचार हाडूंकूच दिवना की बाबा आमकां दुसरो कोण तरी आमदार बसला. तेणी आमचे सदांच आयकून घेतला. जसो तेजो फादर आमकां सदांच आमचें आयकून घेतालो, आमकां एडवायस दितालो, आमकां सजेशनां दितालो आनी तेका लोकांक जाय तशी कामां करपाक तेका रुची आसा. तेन्ना